3 days आम्ही पुणे आसा, हांव आनी मिलिंद. आणि एक नोट केलें आमी की आमी सदां ड्रीम करता ते की आतां आमी थोडी सॅम्पलिंगूय करून दवरलें आसा गोंयांत. आनी आमी खंय खंय वयता, जावं ट्रेकिंगाक वयता थंय आमी एक झाड लायता आनी मेनली जे वड आनी पिपळ आसा ते लायता. आनी हांगा येतकीर आमकां तोच मॉडल दिसलो आनी तेच आमी तुमकां दाखोवपा लागून 3 दीस आमी भोंवत आसा आनी आयज म्हणलें व्हिडिओ काडुया. आनी जे तुमी पळयता हांगा फुडें जी पिपळाचे झाड आसा हांगा, आनी पिपळाचें झाड आसा पळय तेच तरेन तेंच्यांनी वडाची झाडां रोयिल्लीं आसा. आनी आमी हेंच करपा जाय. प्रत्येका कडेन एक हें आसा की हो पावस एक वेळ गेलो की आमी अशें आसपान की एनवायरमेंट डे दिसा जावं आनी कितें दीस येता तेन्नाच फक्त लावंक जायना, आमी झाडां ही कंटिन्युअस लावंक जाय आनी तेंची कॅर घेवपा जाय. 10 झाडां लावपाची गरज ना, एकूच झाड लाया, एकूच झाड लाया. आमी तुमच्या कडेन आसतले फुडले फावटी. आमी थोडी आमची झाडां आसा तेजी सॅम्पलिंग करून दवरलें आसा. आनी वडाचें आनी पिपळाचें झाड तें खंयी जाता. जेन्ना तुमी पळयता पणजे सिटीन जेन्ना भोंवता आमी तेन्ना ते हेजे कडेन जाल्ले आसा, जे डिवायडर आसा पळय थंय जाल्ले आसा सायडीकूच, म्हळ्यार रस्त्यानूय ते जावंक शकता हें झाड. आनी तुमी तें जर एक प्लग करता आनी घरा कडेन व्हरोन तेका जर बरें नरिशींग करता जाल्यार तें झाड रोखडेंच व्हडलें जाता. आनी 5 वर्सां भितर आमी हांगचो एक दादा आसा आमचो, तेका विचारलें, तो म्हणपालो की 5 वर्सां भितर ती व्हडली जाता म्हणून. आनी तेंच आमकां करचें पडटलें आनी आमकां ती रोवची पडटली. आनी एक्चुअल स्मार्ट सिटी, ती स्मार्ट सिटी म्हणल्यार ओवर डेव्हलपमेंट केलो अशी स्मार्ट सिटी न्ही. एक्चुअल स्मार्ट सिटी म्हणल्यार जेन्ना ती सगळें हरीत आसतलें, म्हणल्यार ग्रीनरी आसतलें सगळे कडेन, तेन्नाच तें स्मार्ट जातलें आनी आमी लोकूय स्मार्ट जातले. आनी जो आमचो रायट आसा क्लीन एनवायरमेंट आनी ऑक्सिजन जो आमच्या भुरग्यांक फुडल्या क्लीन मेळपा जाय, तेका लागून एक मोठें पावल आसतलें. आनी दुसरी गजाल, आमी जेन्ना हें करपाक वयता तेन्ना खूब जाण म्हणटले ना हें क्रॅक करतले म्हणून सगळें जे इतकें डेव्हलपमेंट केलां तें क्रॅक करतले. पूण आतां जर तुमी हांगा पळयता जाल्यार हांगा नोट करा मुद्दाम, तेंच्यांनी हांगा प्रोविजनूय केल्लें आसा. आनी हें झाड पळय आतां हें 5 वर्सान व्हडलें झाड, पिपळाचें झाड हें, आनी तेंच्यांचो प्रोविजनूय केल्लो आसा हांगा. जेन्ना तेंच्यांनी पेवर्स बसयल्या तेन्ना प्रोविजन केल्लें हें झाड कशें व्हडलें जातलें. आनी तेका लागून तेंच्यांनी हांगा उदकाचीय सोय केल्ली आसा आनी उदकूय घालता ते. पावस व्हडलो तसो आमच्या सारको चड नासता हांगा, पूण तेंकां उदक घालचें पडटा. आमी एकूच काम करया, 10 झाडां रोवपाची गरज ना, एकूच झाड रोवया जें आमकां जेन्ना पळयतले आमी तेन्ना तें आमकां दिसतलें हें झाड आपल्यान रोयल्लें आनी आपल्या भुरग्याचें फ्युचर म्हणून इन्वेस्टमेंट केलो म्हणून. आनी तें कोणाकूय दाखोवपाक तितकीच उमेद जातली. आनी हें जर केलें न्ही आमी जाल्यार हेजें इतकें व्हडलें सॅटिस्फॅक्शन आमकां खंयच मेळपाना. देव बरें.